तांचो सांबाळ करूंक आमी विसरतात. राग दुस्मानकाय आमच्या काळजांत दवरून आमी जियेता. आमच्या भुरग्यांच्या झगड्यांनी पडून दुस्मानकाय वाडयता. तांकां पोगसून आनी आमी भुरग्याचेच भाशेन जावंक जाय. हो संदेश ह्या नाटकुल्यांतल्यान पळोवया. नाटकुल्याचें नांव भुरग्या भाशेन जावया. गोरा ओ गोरा, आयज आमची सेजन बाय कितें करता गो? पडटलें आनी पडटलें रोजान. काजारू कोणाचे? वेलन्सियाचे? काजार मुगे रोजार. जालो सगळो बाजार. आगे बाजार मुगे रोजार रोजार रोजार. रोजारू मागीर कितें म्हणटाले? काजार बाजार. ही सारकी बेरी. तुका कानान बरें तेल दाखे आयकोंक येयना ती. सायबा आगो वेलन्सिया पळय गो, असो फोनूच तो ना मुगो. कितलेशे दीस जाले म्हज्या चेड्याचो फोनूच येना. पूण ते चेडवाचो फोन येता मुगो. पळय पळया कितें जालां तें म्हज्या फोनार. चेडवाचो फोन. बोल. आगे बॉल कसलो येतलो? बॉल कसलो? फुटबॉल? आगे बॉल मुगे बॉल बॉल कसलो येतलो? तुज्या फोनार कांयच बॅलन्स ना. नाच गो, रुंबा. आगे नाच मुगे. तुज्या फोनार कांयच बॅलन्स ना. शी सायबा सारकीच इरार करता. हाचे कोपऱ्यांनी म्हजी कोणीच करपून बेटी. होळी गो, कोणाक मारता? माजरा. आगे कोणी मुगे. शी सारकेच इरार केले हायस हे बायले. पण लोगो तिचे तिचो खूब तिका गोंयांत एक्सुरीस सोडून लंडनाक गेला. तूं लंडन गेला वयता गे? आमचा आनी खूब वळखलो लंडना. तुज्या पुताक सांग तुगे तुका लंडनाक व्हर म्हणून. तुका खबर आसा थंयसर बरीच थंडी पडटा पळय. तुज्या पुताक तुका व्हरोंक कुशीना. तो फकत तिका खोशेर सोडून गेला. आसूं तें थंयसर तूं वचून हांव कितें करतली? हा आमचे गोंयांच बरें. चल बरें तर हांव येता. म्हाका रांदूंक जाय. बरें बाय. एलिसिया चल चल आमी आतां रिंगानी शोवया. हांव ते सायडीन रावता तूं हे सायडीन राव. चल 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 डोरा कॅच करून डोरा. येस ओपन म्हाका. ना ना हांव केन्ना दिया. म्हाका रिंग लागोंकूच ना. रिंग अशें सायडीन गेला. सदांच करता तूं अशें. कितें तूं उतर रावया. बरें चल यो. येस वेलेन्सिया, हो पळय म्हाका. तूं आउट. आय एम नॉट आउट. तुजे रे जोखमीक टाकला. सो हाव कॅन आय बी आउट? सदांच चिटींग करता. कितें खंयचें? दी तें रिंग. हांव वेलोस्का घेवन खेळटा. वेलोस्का तूं घर वचता. हांगासर कितले फ्रेंड्स आहा. रूथ आहा, एलिझाबेथ आहा, क्लेन्सी आहा. गरज पडल्यार हांव फादर कॅबिनाक आपयतलें म्हज्या लायफाक. ओदीक बरें. तुज्या पेजाक घेवन खेळल्यार बरें. एलिसिया तुका बरेंच सांगता तें रिंग म्हाका दी म्हूण. ना दिवचें ना. हें रिंग म्हजें. तुवें म्हाजी दोन रिंगां चोरून व्हेल्या. आजून दिवना. तूं सगळेशकीन व्हडलें चोर. तुवें म्हाका चोर म्हटलें. हांव चोर जाल्यार तूं आशिल्ले कास्ताचे लावटे. म्हजें कान बरें मागून खातालें मुगो. आलवें खंयचें राव तुजें नांव हांव फादर कॅबिनाक सांगतलें. तुजें चोर जाल्या. रिंग बरें मोडटलें आनी हांव तुजें दोकेच मोडटलें. हो पळयता. ह्यो कोती पळोवया गो हांव म्हाज्या मामीक सांगतलें. म्हाजी मामीक आपयतलें. गोंयांत सगळ्यांचे चोर म्हणून. तुमकां कितें मागीर मागीर आगे म्हाजे माय ती आमकां झगडटात. कोण रोजिता यो गो बेगीन भायर यो गो. तुजें चेडूं मदें चेडवाक मारता. हो रोजिता.
समजा वयले कित्याक लागून गो नाका मोको तुकोला ना तो रक्ताचे कांतरान घालपाचे आवडी सायबा ही व्हडली राक्षी किते तुवें म्हाका राक्षी म्हटले ओय तू राक्षी हो प्रेम सोबत राक्षीची माय करची अगो गाड हां किते तुवें म्हाका काडू म्हणले राव म्हजे गोवाक येवन तुका कितें पळय तें दाखयता चल गो पळयता गणपतीचे फुटा माय तुका हांव राक्षीक दिसता रे माय तुका हांव राक्षीक दिसता तुमकां दिसता हांव राक्षी म्हणून मोठे रोजीनच म्हाका राक्षी म्हटले येवंदी म्हजे गोवान आयज पासून म्हजे गोवान साखराबेताचे गोड म्हाका राक्षी म्हणटा पूण ताणें म्हाका राक्षी येवंदी तेका कितें करता कुस्लोलो झोडो पळोवन दिसता कुस्लोलो बोंडो कसो आकाश तुका हांव राक्षी दिसता रे ही राक्षीन वयल्यान आपूण राक्षीन काडले साता पिता आकाश सायबा आपूण पळय ही राक्षीन केन्ना कितें फॅन्सी कितें जाला गो म्हाका जाल्यार कांयच सोदनाका तुजी आकाश तू जाणाय आयज पॅलेसिया आनी एलिसिया केन्ना केन्ना झगडूंक लागली हांवें वचून एलिसियाक दुखलो सगळो उडयले त्या पाराक रोजीतान म्हाका राक्षी म्हणटले म्हाका जाय तुवें आतांच वचून ताच्या घोवाक पंपायलो कितें म्हणून दुसरे पावस ताणें जर म्हाका राक्षी म्हणली जाल्यार हांव ताका रोग तुमकां तुमचे पिवचोले आनी ताका टपा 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 मारून दवरतले आज वयता म्हणपाचें ना जाल्यार बरें बरें वयता रुजिता तो दोन मेवल्यार हांव थंयसरून ताका सांगता आनी रुजिता मेवल्यार ताचेर वयल्यान वयस फटा सोड करून मारता पूण म्हाका पयलीं इल्लीशी चाव करून दिवंक वता तुका कित्याक सदांच काल लागली फॅन्सी व्हडली राक्षी वेरे कोत्ता घेवन आगो रुजिता कितें जाला बायलां समज तो भाव जाता बायला भितरल्यान सगळं कायकून येवनी फॅन्सी म्हज्यो केश्यो फेरे फेरे करून आपल्या गांवांत सांगता आसतले केशी कसल्यो त्यो ते हांव नको आगो रुजिता जाला तरी कितें त्या भुरग्यांच्या जोगड्याक लागून त्या फॅन्सी म्हाका काडू म्हटले पूण ताणें म्हाका अशें म्हणपाचें दोगांची बायले कशी म्हटली देखून म्हाका जाय तुवें वचून ताच्या घोवाक सांगलोलें दुसरे पावटी ताची बायले तोंडाक तोंड घालें जाल्यार हांव तिका आडयेन तिडयेन फिरून मिठाच्या घरांत मारतलें आसूं दी गो सद्याक नीटूय खबर जाला नीट बाबा जाल्या म्हूण म्हाका सांगता आरे तूं सामको भिवूचो तुजे लागीं कांयच जावचें ना हांवूच ताका दाखयता कितें पळय फुडें आज ही भुरगीं एकामेकाक सवताना जवळली आनी आयज परत एकठांय खेळटा पूण आमी जाणटी दुस्मानकायेचा कित्याक होय हो जर आमचा भुरग्याचे भाशेन आमी विसरून ओय आकाश तूं सांगता तें सगळें सारकें आसा हीच अशें म्हणटा धाकल्या भुरग्या भाशेन देवाचें राज मानून घेनात ती तांतून भितर सोडिनात देखून आमी सगळीं ल्हान भुरग्या भाशेन उक्त्या मनाची जावंक जाय आयज सारकी टिकटॉक न्हेसून आसता तुगे तुजें रूप वाव तुजें फेस उडव तुजें हेर मेड इन चायना मोलकातली सगळीं नोकेत्रां तुजेर पडले आनी बोल ताजेरूय पडले सारकी शेतार मगे तूंय चोरली तर गे हांव चोरली आवय सामकी व्हड एक्ट्रेनी दिसता मगे तूं मागीर दिसूंक नाका जैसा देश वैसा बेस जैसा देश वैसा बेस सोजवंक ना जाणात तुमी म्हज्या पुतान
जावंक चुकलें. आसूं न्ही तें. हांवें म्हज्या पुताक बक्षिलो. पयलींचे सगळे विसरून आमी भुरग्या भाशेन जावंक जाय. वडिलांचे पेसांक घेवप हें खूब म्हत्वाची. तांच्या मागण्यांनी आमकां भरपूर बरेपण फावो जाता. तांचे पेसां आमकां आशिर्वादान भरता. God bless you. नाही, म्हाका पेसां न्ही. God bless you. आमी भुरगीं आसली तेन्ना तांणी आमचो जायतो परमूस केलो. तांची जायते पिराय आमी तांचो सांबाळ करपाची गरज. होय, आमची शेमाय आमच्या वाडट्या जिवितान खूब म्हत्वाची आनी वालोराची. ताणी आमकां तशेंच आमच्या आवय बापायक वावाटान आनी बरे देखीन वाडोवंक जायतो आदार दिला. ती खूब जाणवायेन बोल्ल्या आनी बऱ्यो चाली रिती तांचे कडेन आसा हें आमी समजिकायेन मानून घेवंक जाय. होय, होच संदेश घेवन आमी आमच्या शेमायचो मोग करुया आनी तांकां आमचो वेळ दिवया आनी धाकटुल्या भुरग्या भाशेन जावया. तुमकां हॅपी पेरेंट्स डे म्हणटा आमचे देव संदेश करा तांकां आमी शाबासकी दिवया. ओके, देव बरें करूं. आतां आमचें नाटकुलें जावचे पयलीं हांगासरूय नांव आसता. हाचे वयर आनी कोण आसा? तुमगेर कितलीं आसा? 12 आसा हांगासर. 12. तुमगेर कितलीं नात्रां आसा? आनी कोण आसा ताचे अदीक कोण आसा? तर आमचे एका नात्रा लागींच मागता यो बाय. शाबासकी तुका. आता आमच्या पिंपलचे म्हणतो आमच्या पादविकाराच्या फुडारी कोणाकाल तुमकां एक ल्हानशी भेट आमी दितले. आमच्या पादविकारान तयार केल्या आमच्या संदेशकारांच्या उद्देशी म्हणटकच ही ल्हान भेट घेवन तुमी वयची. ताच्या पयलीं आमच्या देव संदेशकाराच्या नांवान तुमी हांगा आयली म्हणून सगल्यांक तुमचो वेळ घेवन हांव जाणा सकाळचें उठोवप मातशें थोड्यांक त्रास जाता. तरी पूण तुमी आयली. आमची खुशालकायेन तुमी वांटो घेतलो आनी तुमी आयली म्हणून आमकां हें सेलिब्रेशन करूंक एक चान्स मेळलो. तुमी येयल्यारूच आमकां मेळटा. आमी तयारी करता बट तुमी जितली सुबेज जाणां येता तितली आमकां बरें दिसता. आनी तुमी सगळीं आयली म्हणून हांगासर हांव देव बरें करूं म्हणटा तुमकां. थँक्यू. देव बरें मागता. देव बरें करूं. उगडास आनी करता तुमी वेच्या भुरगीं भेट घेनासतना वयचे न्हू. तुमकां ल्हान एक भेट ल्हान गिफ्ट हाडलेलो आसा. सगळ्यांक तो तुमी घेयात आनी वसात. देव बरें करूं सगळ्यांक.